आमचेर फांकोयता सोमेस्ताक लागीं आपयता आपणाची बुद्धी सोमयता. आज आमी ह्या मिसांत जसिंता सुआरीस एका देवाच्या राज्यान सासणाचो विसो मागता. 1 वर्स आदीं देवान तिका आपयली. देवान तिका आपल्या विंगेंत घेवंक आनी तिच्या कुटुंबाक घरकाराक भुरग्यांक दोगूय चेड्यांक आनी दोगांय सुनांक आनी नातवाकूय बी सांबाळूंक देवाची तिणी तांचेर आमी मागुया. तशेंच जॉली थॉमस आखाय देवाच्या राज्यांत आमी सासणाचो विसो ह्या मिसान मागता. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. बाबा भयणीनो, देव आमकां सगल्यांक भाग्योंत आनी पदवेदार जावंक आपयता. पूण आमची पदवी जुलूमशाही चलोवन न्हय, बळजबरी चलोवन न्हय, पूण खालती जावन दुसऱ्यांक भक्षण दिवन आनी अशींच आमच्या गौरवांतले आमी रिती जावन आमी पदवेदार जाता. देव आपुणूच हे तरेन आमकां आपली चालीची देख दिता. देव भक्षण्याचो मोगाचो देव. आनी जेन्ना आमी भक्षण दितल्या तेन्ना मोगाची खोलाय आनी मोगाचें बोड आमी अणभवतल्या. दुबावीण आमच्या जिवितांत जायते पावट अशें आमी केलां. आमचे चुकलेल्यांक आमी बक्षिल्यांत आनी जी आमचो मोग करिनात तांचो मोग करूंक आमी प्रयत्न केला. ही आमची बरेपण आमी देवाक भेटोवया. पूण आमच्या अशोकतायेक लागून आमी पडल्या बी. आमी जायती पावट बक्षण दिवंक जाय तुयची आमी कुशीन चल्ल्या. असली आमची चुकी ओळखून देवा लागीं एकामेका लागीं बक्षणे मागुया. हांव पातकी सुर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो अजून उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भाग्योन सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोमया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमया काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तूंच आमचो बरवंसो आनी आमचें बळ. आमी इतल्यो सुक्त की तुजे विणे आमच्यान कांयच करूं नजो. सगळ्या काळजान आनी सर्व कोडण्यांनी तुज्या आज्ञा पाळूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी. हे आमी विनंती करून मागता वा आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. राजाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. तिशबीताच्या एलिजाक सर्वेस्पराचें अशें उतर पावलें. उठ आनी इस्रायलाच्या राजाक आहाबाक मेळूंक वच. तो सामारियेंत रावता. नाबोताच्या दाका मोळ्यान तो तुका मेळटलो. तो मोळो आपणाचे आदीन करूंक तो थंय गेला. तूं ताका अशें सांग, सर्वेस्पोर अशें उलयता. तुवें खून केलोय तो केलोय आनी आतां ताचें भाटूय व्हरताय. आनी तूं ताका अशें सांगतलोय, सर्वेस्पोर अशें सांगता, नाबोताचें रगत सुण्यांनी लेवलां त्याच जाग्यार तुजें ती लेवतली. आहाबान एलिजाक म्हणलें, आरे म्हज्या दुस्माना, तुवें म्हाका सोदून काडलोय. एलिजान जबाब दिलो, होय,
हांवें तुका सोदून काडलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार वायट तें करूंक तूं फुडें सरलोय देखून हांव तुजेर नश्ट धाडटलों. तुजे संस्थीक हांव नपयत करतलों. इस्रायलांत आहाबाच्या घराण्यांतल्या सगल्या दादल्यांक सूत तशे कोयद्यांक मारून उडयतलो. तुवें म्हाका राग हाडलोय आनी इस्रायलाचे परजेक पातकान घाली देखून नेबाताच्या पुता जेरोबोआमाच्या घराण्यांक आनी आहिजाच्या पुता बाशाच्या घराण्यांक हांवें केलां तशेंच तुज्या घराण्यांकूय हांव करतलों. आनी जेजेबेला विरुद्धूय सर्वेस्परान अशें सांगलें. जेस्रीलाच्या मोळ्यांत जेजेबेलाक सुणी खातली. आहाबाच्या घराण्यांतलीं ह्या शारांत मरतात तांच्योय कुडी सुणी खातली आनी उक्त्या मोळार मरतात तांच्योय कुडी अंतराळा वेली सुकणीं खातली. आपले बायले जेजेबेलाच्या सांगण्यांक भुलोवन सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार वायट तें आहाबान केलां तशें आनीक कोणेंच करूंक ना. कुड्ड्या देवा फाटल्यान वचून आहाबान एकदम कांटाळ्याची वस्त केली तशेंच अमोरितांनी केल्लें. आनी ह्या पासत इस्रायल परजे मुखार सर्वेस्परान तांकां देसांतले धांवडायलोले. आनी आहाबान ही उतरां आयकलीं तेन्ना ताणें आपलें आंगोस्त्र पिजलें आनी साक घालून उपास केलो. साकूच घालून तो न्हिदलो आनी मेंगो कसो सवकास चलूंक लागलो. तेन्ना तिशबीताच्या एलिजाक सर्वेस्परान म्हणलें, म्हजे मुखार आहाब कसो खालतो जालो तें तुवें पळयलाय. तो म्हजे मुखार खालतो जालो देखून हांवूय ताच्या जिवितान नश्ट धाडचो ना, पूण ताच्या पुताच्या जिवितान ताच्या घराण्याचेर हांव नश्ट धाडटलों. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कर. सगलीं म्हणुया, आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कर. काकलूत सारा देवा काकलूत करून दाखय. बोव कोणबळ्या देवा गुन्यांव पुसून उडय. पातकाचें खत धुवन म्हाका नितळ तूं कर. रेबांतलो काड म्हाका निर्मळ करून दवर. जबाब, आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कर. म्हजो गुन्यांव खरोच आयज हांव ओळखून घेतां. सदांच म्हजें पातक म्हजे मुखार ठेवतां. तुजें चुकलां सायबा, तुकाच अपमान केला. तुजे नदरेन जें वायट हांवें सायबा केलां. जबाब, आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कर. म्हज्या पातका वयली नदर तूं काड सायबा. सगलो म्हजो गुन्यांव काडून उडय देवा. देवा, तारका म्हज्या दोयेन म्हाका निवार. सगल्यांक तुजी दया वाकाणटलो सायबा. जबाब, आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कर. उद्गाराक उबी रावया. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. समी म्हणटा, एक नवी आज्ञा तुमकां दिता. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सवी आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, तुज्या पेल्याचो मोग करतलोय आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेष धरतलोय. अशें आदीं सांगलेलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तुमकां पिळापीळ दितल्या पासत मागात. हे पुरी
तुमी तुमच्या सुरगीच्या बापाची भुरगीं जातल्यात, कित्याक तो आपलो सूर्य वायट तशेंच बरे मनशांचेर उदेसो करता आनी आपलो पावस प्रमाणीक तशेंच फोटकिऱ्या मनशांचेर घालता. तुमचो मोग करतल्यांचोच तुमी मोग करशात जाल्यार तुमकां कसली मोजरी फावो? तोलकारी तशेंच करतात की ना? आनी तुमच्या बाबा भयणाचोच तुमी सलाम करशात जाल्यार दुसऱ्या परस तुमी अदीक चड कितें करतात? अणभावार्थी लेगून अशेंच करतात की ना? म्हणटूच जसो तुमचो सुरगीचो बाप सुपूर्ण तशींच तुमी सुपूर्ण जायात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे बाबा भयणीनो, आयची वाचपां आमकां पक्षोण्याचें बळ शिकयतात. पयल्या वाचपान आमी नाबोदाची गजाल आयकुल्या. कालच्या दिसा नाबोदाचो दाखामोडो कसो ताची बायल जेजबेल फटवून आनी ताचेर बोगलांत घालून ताचो जीव काडटा आनी तो ताचो दाखामोडो चोरूंक सोदता तें आमी आयकलां. आनी जें कितें तिणें केलें तें राजाचे मान्यतायेनूच केलें, कित्याक अधिकारी तो. आनी ताणें आपली बायलेक अशें वायट करूंक जी सोत्या दिली ती जबाबदारी बी ताचीच. आनी ताणें अशें ह्या निरपराधी मनशाचो जीव घेतलो देखून देव ताचेर कास्तीचें फर्मण मारता. आनी ताचें फर्मण कसलें तें आमी आयकलां. सगळे तांच्या कुटुंबांतले दादले लिंगाचे मरून वेचे आसले. जिवितांतूच न्ही, मरणांत लेगून ताची कूड दोरतुरे वेली कुसून भायर उडोवपा सारकी. आनी असली खास एलिजा प्रवादी ताका सांगता तेन्ना तो दुखवता. आपणें खरेंच चूक केल्या हें ओळखून घेता. साकांत आपले आंग घुस्पायता, पांगुरता आनी धोरणीर पडून आपूण पिराजीत करता. ताचें मन आनी ताचें काळीज ल्हान जालें. ताणें आपली चूक ओळखून घेतली देखून देवान ताचे वेली खास पयस दवरली. दुसरो विचार आमकां रोखडोच येता तो म्हळ्यार ताची जर चूक जाली, ताणें जर जिवाचो घात घेतलो नाबोदाचो, देवान रोखडीच ताका कास कित्याक लायली ना? देव पदवीदार, ताणें तेच गुडे ताका कास्तीक उबो करूं येतालो. पूण देव दुसऱ्यांचें वायट जाता थंय संतोसना, पूण देव बरें करूंक सयक दिता आनी हातूंत देवाचें खरी पदवी आमकां दिसून येता. ताणें हाबाकूय सयक दिलो आपलें जिवीत ओळखूंक, चूक ओळखूंक. आनी एलिजा ताचे सोशी पावलो तेन्ना, देवाची येवजण उक्ती केली तेन्ना तो कालती जाता. आपली चूक ओळखून घेता, बक्षणे मागता आनी पिराजीत करता. आनी हांगासर ताची जिविताची नवसरणी जाली. देव हे जिवीत आपले ताचे जाग्यार घालूंक ताका सयक दिता आनी ह्या सयगांतल्यानूच तो भाग्यवंत. जेजू शुभ वर्तमानांतूय तेंच आमकां शिकयता. आमचें खरें भाग्यवंतपण आमच्या बोडाचेर न्हय, पूण आमी कालती जावन दुसऱ्यांक बक्षिता आनी दुसऱ्या सोबी आमचे मोगाचे आवडी आनी आपुरबाय आमी दाखयता आनी पाठयता. हातूंत की आमी भाग्यवंत आनी पदवीदार. आनी जेजू असली ल्हानविकायेची चाल करूंक आमकां आपयता. आनी देखूनच ताणें म्हळें, जसो तुमचो स्वर्गीचो बाप सुपूर्ण तशींच तुमी सुपूर्ण जायात. आमी केन्नाच देवा इतलीं सुपूर्ण जावंक पावची ना, पूण आमकां देवा भाशेन जावंक सयक आसा हें जेजू आमकां शिकयता. आमी जितली ल्हान जातल्या, आमी जितली दुसऱ्यांक बक्षण दिवंक शिकतल्या, तितलींच आमी अदीक आनी अदीक भाग्यवंत जातल्या. आयचो दीस देवान आमकां दिला हें देवाचें आमकां फुकट देणें. पूण आयचे दिसा असले बक्षण्याचे चालींतल्यान आमी अदीक आनी अदीक जयतल्या, आमी दुसऱ्यांक सोबे आमचो मोग दाखयतल्या, तें जातलें आमचें देणें देवाक. आयच्या दिसाचे सुयगांतल्यान दुसऱ्यांचे असोकताय फुड्यांत आमी तिडूंक न्हय, पूण शांत आनी ल्हानवीक जावन तांकां मानून घेवंक आनी जे कोण आमचेर चुकतात ताका आमी बोगसूंक आनी आमी कोणाचेर चूक केल्या ताका आमी बोगसणी दिवंक
आनी घेवंक शिकय म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. आमी गीत घेवया C31. संसारांतल्यो मोनसात भेटो तुका सायबा नाका साल्यो इतल्यो चलत्यो आनी वळख्यो ओ गोणिता कोशो मानत्यो तुझ्याच मोगाळ पोताक धाडलो पातके सोय बांधताक नेसयलो तोच भेट तुका करता पळो आनी आमचेर काकलो देवो तुझ्याच मोगाळ पोताक धाडलो पातके सोय बांधताक नेसयलो तोच भेट तुका करता पळो आनी आमचेर काकलो देवो. अशा बाबा भयणीनो, हे मोच्यांनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमाण म्हाका. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, तुजे मुखारीन देणी आमी हाडून दवरता. तांचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तूं सांबाळटाय आनी ती संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय. तर कुडी आत्म्याच्या पसोडांक गरजेचें जेवण खाण सदांच आमकां फावो कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सव्या आसूं. आमची काळजां वारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारांनी शासनाच्या देवा, सर्व काळांनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तोच संवसाराचें तारण मनशा कुडाचें जिवीत मेल्ल्यांचें पुनर्जीवनपण. ताचे उद्देशीन देव तुका पुर्णिपाट करता आनी तुजे मुखार शासनाच्या शासनाक संतोसता. तांचे संगाती आमचे थाडे मेळून निरंतरी आमी तुजी स्तुती परगट्टा. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान उंचसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय, उंचसर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सो. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हळे, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमची बसो समोर खंयची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपले शिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची खास, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसोळें मेळच्याक तुमची बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडा साकुरात. आमी पयलो उद्गार म्हणून भावार्थाचो घोट परगटुया.
सुमिया जेसू तुझे मरण आमी समोरून थाव तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगोडटाव तुझे येड्यांक आमी अवतरेकताव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उडो आनी सुडवणची काल सुखा समोर भिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां फावू केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवधोले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागेन बापाक फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय सर्वेस्परा तुजे चाकुर्णीची जासिंतायेची काकूत कर तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपूण वेली तशी पवित्राना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेली आनी ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बागेवन दौर्म दिता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदून आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना आमेन. जेजू आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना धीर घेवन आमी बरोबर म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र सा तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जा आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भुगोस आनी आमकां तायलेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सोंस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमशान अतरेकता तर आमकांचे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुडय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें जल्म दिता फुडें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रति मोगान एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकलूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकलूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुज कूड आनी रोगोत आमशंक गथाव ती आमचेर जोडटी आनी कास नाचा पूण तुजेच काकलुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडींक भलायकी आनी अफती ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती शेडीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोवमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका आमेन.
आमी गीत घेवया D8. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, तुझ्या हातांतले आमी घेतला तें जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण तुजे सोबी आमच्या एकवटाची खुणा. ह्याच जेवणा वरवीं तुजे पवित्र सोबेन काळजा मनाचो एकवट दिसान दीस वाडोय की आमी मागता आमच्या सुमिया जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. कोरोना व्हायरस पिडी आड मागणे. सर्व पदवीदारांनी काकटुचार देवा तुझ्या आख्या रचनेचो तूं मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेक लागून कश्टोतले पासत तुका आमी प्रार्थना करता तें तूं कोनवाडेन आयकून घे. ह्याची सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा तुज्या हाताखाल हाड आनी तुजे पोत विनंती काडून उडय. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनच पेकय आनी तांच्या गोरच्यांक फावो तें बोड दिवून हे परिस्थितीन तांणी बरे थाराव घेवंक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भोव. वैजांक नर्सिंग आनी हेर जी ह्या पिडेबोधनाची सेवा करतात तांकां तुवें पिडेंतली राख आनी सांबाळ. आमच्या सरकारी वडिलांक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पुर्जेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. शेवटाक आमी गीत घेवया F21. आयकल्या उतराच्या उस्वारा संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उंड्या पोसनान संवसारांत आमी वचूंक जाय. एकामेकांक आनी बावरता सदांच करी क्रिस्ता सांच्या सासनाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सांबाळ दवर दुनिया. एकामेकांक आनी बावरता सदांच करी क्रिस्ता सांच्या
सासनाच्या जिविता